आणि सगळे गोंयकारांक येवकार भावानो गोंयकारांनो सगळे आज तुम्ही जागे जावपाची गरज आसा। आमकां जे सायंटिस्ट मेळ्ळ्या हे खंय नामवंत सायंटिस्ट आसपाक जाय आशिल्ले, खंय तरी फिक्सिंग करपा सारखे जे सायंटिस्ट मेळ्ळ्या ते आमकां सायंटिस्ट नाका। आनी अशें तर सायंटिस्ट मेळ्ळे जाल्यार जग न्हू सगळे सृश्टीच काबार जातली। खास करून जी म्हादय आसा म्हादयचे प्रवाहा भितर म्हणजे जे उदक आसा ते उदक सगळे नेचराक लागता, म्हणजे मनशाकूच जाय अशें ना, नेचराचेर सुद्दां हे सगळे रिलेटेड आसा आनी नेचर आसल्यारूच मनीस आसतलो। तेन्ना आमी सगळे गोंयकारांनी आज जागे जावपाचें आसा, कारण आज आमकां जे कितें कितें नुस्तें मेळटा ते नुस्तें सुद्दां जे वेगळे वेगळे शेवटे जावं तामशे जावं बाकीचे नेचराचे ज्यो गजाली आसा ते सगळे आमकां थंय ते ब्रिडींग जाता पयलीं, म्हणजे ते वचोन थंय रावता आनी ते तांतये घालून मागीर लोकांक ते शेवटे नुस्तें सगळे तरेतरेचें नुस्तें सुद्दां खावपाक मेळटा। जावं ही जनावर आसा वाघ कोले शिव हेंकां सुद्दां रावपाक खंय तरी नेचर जाय, तांकां सुद्दां उदक पिवपाक जाय, हें जायना। सो आमी मागतात सरकार कितें करता पळय हें सगळें खंय तरी लोकांक त्रासान घालपाक अशें म्हणना, सगळो नेचर काबार जातलो। सो नेचरा बरोबर हो इको बॅलन्स जर सांबाळटले जाल्यार गोंय आमचें वेवस्थीत उरपाक जाय। आनी फुडें गेले जाल्यार सुद्दां हे मनीस जे कोण हे सायंटिस्ट आसा ते आमचे हांगासर गोंय बरें करपाक येवना। हो बदामी सुद्दां जो कोण चीफ इंजिनियर आसा हो कर्नाटकाचो, ताका कर्नाटकाचें बरें जाल्लें जाय, आमचे गोंयचें बरें जाल्लें नाका। सो असले जे ऑफिसर आसा हेंच्यांनी आमची गोंयची वाट लावपाची तयारी दवरलेली आसा आनी आमी म्हणटात की गोंय तर बरोबर उरतलें, बॅलन्स सारको उरतलो जाल्यार म्हादय ही आमची आवय आसा ती आमकां जाय। गोंयची म्हादय ना जाल्यार हें गोंय आमचें काबार जातलें। तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आयज जागे जावपाची गरज आसा, इतलेंच आयचे घडये हांव सांगूंक सोदतां। देव बरें करूं।